सर्वेत्र सुखिनः सन्तु सन्तु सर्वे निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भावतु वेत सुखी दवरपा खातीर प्रत्येक जण झडटा कोणाक म्हाकाय स्वताक दुसऱ्याक आणि याच कारणांतल्यान एक ब्लड डोनेशन प्रकार आसा की आम्ही ब्लड डोनेट करता मोबायला कित्याक उलोवपा लागत जाल्यार एकांको डावनलोड करप वर देड वर उलयता आणि म्हाजो विशय आसा तर सुखी दवरपा खातीर करता पॅसेंजर असो बडी असो तो व्यवस्थित पावचो म्हणून आम्ही टॅक्सी चलयतात म्हाका पयशे मेळटे म्हणून हांव टॅक्सी चलयता कळ्ळें काय ना म्हजी भुरगीं बाळां बरी करची म्हणून टॅक्सी चलयतात तांकां बरें शिक्षण मेळचें म्हणून आमी करता तो सगळे सुखी रावपा खातीर करता आणि हो सुद्धा एक उपक्रम आमी दुसऱ्याक सुखी दवरपा खातीर करता त्याच बरोबर आमी हेतूंतल्यान सुखी रावता हांव चड काय सांगना की प्रत्येकाक जाका शक्य आसा त्याने ब्लड डोनेट करते जेन्ना जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना ब्लड डोनेशन करते आयज एका वर्साक बरोबर एका वर्सान हांवें ब्लड डोनेट केला म्हणजे खंय म्हाका टायम मेळना त्या टायमार अशी ऑपॉर्च्युनिटी येवूं ना येयली आसतली येयली एकदा पूण हांव खंय तरी लॉंग गोंयाक वचपाचो असो 8-10 दीस म्हणून हांवें ते दिसा ब्लड डोनेट करून लास्ट हांव प्रयागाक गेलो नाजाल्यार हांव तेन्ना ब्लड डोनेट करतलो आयज म्हाका बरेच दिसलें की तुमी चडशा लोकांनी चडशे जाणांनी केल्लें आसा ब्लड डोनेशन कोणाक तरी उपयोगी पडटा हे आपल्या सारक्यान एखादो मनीस जावं आपल्या सोयऱ्याचो आसत कोण कोणी आसत पूण मनुश्य हाल्याचो जेन्ना ब्लड रक्ताची गरज आसता ताका हे आमी जे डोनेट केल्लें आसा ब्लड तें आमकां देवान दिल्लें आसा आमी तयार केल्लें ना जे आमकां देवान दिलां तें दिवपाक कांयच हरकत ना सगळें देवान दिल्लें आसा ते इल्लेशें दुसऱ्याक जर दिवन ताचे जर दिवन आमी जर परत ताका मेळटा आसत आनी दिवपाक प्रत्येकाक शक्य आसा तेणे दिवं शकता आनी काय उलयना देव बरें करूं सगळ्यांक धन्यवाद जेणे जेणे ब्लड डोनेट केला तेन्ना जे प्रयत्न केले तांकांय धन्यवाद आणि म्हाका हांगा येवपाक जो ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांचे आभार मानता.